हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 32 आणि आयज वकात घेवपाक वचपाक जाय आसलें म्हणून मातशें बेगीन उठलें आणि आयज मामा घेवन वचपाक आसलो. सो मामा येना फुडें बेगीन बेगीन भायर सरलें सडसडीत हाडीक पिल्यांनी आनी वयता आसतना मम्मीक सांगलेलें शाबू फुगत घालपाक. तें बरें फुगलेलें. घरा येना फुडें हांवें करून घेतली. म्हाका खिचडी शाबू तांदळाची आनी म्हाका एक वायट संवय, एग्जामी जेन्ना पळय आसता पळय न्हू तेन्नाच म्हाका कामां सुचता. हरशी एग्जाम बीन आसता पळय तेन्ना कितें करपाक काय वचना हांव. मम्मी म्हाका सांगताली आपूण करून दिता, तूं म्हटलें आनी नाका करूं, हांवूच करता आनी घेता. आनी ती खरेंच इतली टेस्टी जाल्लेली न्हू आनी दिसपाकूय सामकी यम्मी दिसताली. तुमी पळोवंक शकता. खिचडी बी खायना फुडें हांव सोमतें स्टडी करपाक बसलें. इतल्यान येयलो ओमकार आनी म्हणपाक लागलो फुलजार सोडान व्हरता, चल बेगीन नेस म्हणून. बेगीन तेच्या वांगडा नेसलें आनी गेलें. आनी घरा येवन पळयता जाल्यार म्हाजो बाबुलो येयलो. तेच्या वांगडा मातशें काजी घातली. आपूण हाय करता म्हणलें, कर म्हणून सांगलें. मागीर हांवें सांजची गेल्लेली मागीर बेश्टी पासयेक लागून आनी मामा गेल्लो गरोवंक. यो म्हणपाक लागलो तुका नुस्तें दाखयता कितलें हाडलां तें. मागीर तें नुस्तें बीन पयलें आनी रोकडीच आमी भायर सरलीं थंयच्यान घरा येवपाक. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.